आल्तो पिळण हांगाच्या श्री महारुद्र आमरेकरनाथ देवस्थानाच्या सोबितीकरणाच्या प्रकल्पा खातीर बुनियादी फातर घालपाचो सुवाळो आमदार केदार नायक हांच्या हस्ते जालो। ह्या वेळार सरपंच, पंच, जिल्हा पंचायत वांगडी आनी थळाव्यांनी ह्या सुवाळ्याक हजेरी लायली। ह्या वेळार उलयतना केदार नायक हांणी धर्मीक आनी सांस्कृतीक दायज थळां सांबाळपाची आनी वाडोवपाचें म्हत्व उक्तायलें। सोबितीकरणाच्या कामाक लागून देवस्थानाच्या आवारांतल्या सौंदर्य शास्त्रांत सुदारणा जातली आनी देवस्थानाक भेट दिवपी भक्तांक बरो अनुभव मेळटलो अशें ताणें सांगलें। तशेंच उदकाचो प्रश्न बारीक सारीक कामां आसात, मंडप, विजेचो प्रश्न बेगीन तडीक लायतलो अशें उतर दिलें। म्हयने पयलीं आमकां एक प्रपोजल आयिल्लें की आमरेकरनाथ देवूळ जें आसा, देवस्थान आसा, हेजें ब्युटिफिकेशन करचें म्हणून। ब्युटिफिकेशन करचें दोन कारणांक लागून, एक तर देवूळ सोबीत जावचें आनी तेच्या बरोबरूच हें सारकें आमचो चौगम रोड जो आसा आनी दीस इज अ ट्युरिस्ट रोड, जे हांगच्यान सगळे बिचीस जे आसा ह्या रोडा वयल्यान वता, ताका लागून भरपूर ट्युरिस्टांची हांगा येवप वचप आसता। सो ताका लागून हे ब्युटिफाय कितलेशेच ट्युरिस्ट हांगा येता पांयां पडपाक लागून। पयलींच हें देवूळ सामकें सुंदर, पासार जो जो ट्युरिस्ट पळयता देवून पांयां पडपाक आशिर्वाद घेवंक येता। आनी तेच्या बरोबर आनीक जर हेजेर सोबीतकाय वाडली जाल्यार म्हणजे ट्युरिस्टांकूय बरो हेजो एक एक्सपिरियन्स मेळटलें आनी तशेंच लोकल जे आसा तांकां आपलें देवूळ सगळ्याकून बरें सुंदर आनी सोबीत जावचें ही तेंच्या आशेन तेंच्यांनी हो प्रपोजल दिल्लो। आयज आमी एक काम सुरवात केलेलें आसा आनी तशेंच हेजे फुडें वचून जी कामां आनीक उरल्या, आतां सरान सांगलें की फाटल्यान एक शेड जाय म्हणून, ती शेड सुद्दां जिल्हा पंचायतीन आसूं म्हाज्या कडल्या फंडांतल्यान घेवपाक मेळटा जाल्यार ती शेड आमी घेवया। आमचें पिलेन जो गांव आसा ताजे भाईन सांगलां तशें क्लीन ग्रीन करुया, इन्फ्रास्ट्रक्चरानूय आमी हो गांव नंबर 1 करुया। आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा सालिगांव मतदारसंघ होय आमी नंबर 1 करुया। हें करता आसतना आमचे सगळे लोकांचो साथ म्हाका जाय, हांव सदांच म्हणटा, कित्याक इम्पॉर्टंट आसता। आनी त्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान आनी आमरेकर महाराजा आशिर्वादान ही सगळी जी कामां आसा ही जाग्यार पडटली। आत्तां सरान सांगलां तें उदकाचें आनी लायटीचें सुद्दां आसा, कित्याक आमची टँक आमी जी बांदताली होळीच्यार ऑलमोस्ट कंप्लिशन फेजार पावल्लो आसा आनी म्हाका दिसता 1 म्हयन्या 2 म्हयन्यान म्हणजे इतल्याच टायम आमी रावलो आनी आमी ते नवी एक होळीचेर एक नवी टाकी घातली आनी 20-25 वर्सां जे इश्यूज आमच्या ह्या वाठारांत जावं गौतम हॉटेलाचो वाठार आसा त्या वाठाराचो परमनंट इश्यू आसा हो सुटावो जातलो। सेकेंड, जो रोड आसा आमी बेतीन वेरें उलयतालो तोय ऑलमोस्ट जाल्लो आसा, म्हणजे आयज रातचो तो सगळो कंप्लीट जातलो। इम्पॉर्टंट आशिल्लें की पायपलायन घालून जाली आनी लोकांचो उदकाचो इश्यू जो आसा तो थंय सुटावो जातलो। थळाव्या पंचायत प्रतिनिधींनी ह्या उपक्रमाक येवकार दिलो आनी वाठारांतल्या सांस्कृतीक आनी आध्यात्मीक कार्यावळीक चालना दितानाच ह्या प्रकल्पाक लागून देवळाची सोबीतकाय आनी मुखेलपण वाडटलें असो विश्वास उक्तायलो। ग्रामस्थ पयले सुवातेर अभिनंदन करता केदार बाबाचें, आमचे चेअरमॅन जावन आहा GTDCचे। बऱ्या पैकी जी आमी पंचायत ताका प्रपोजलां धाडटा ती तो केन्नाच आमकां ना म्हणून अशें उतर येना, करुया म्हणटा। आनी तेच्या हितून हें एक आनी एक आमचें बरें पावल केदार बाबान मारलेलें आहा ह्या देवळाचें ब्युटिफिकेशन। हें कारण हें आमचें मेन देवस्थान आमरेकरनाथ। तुमी पळयतले कितकेशे ट्युरिस्ट पास जाता आसतना आमची हांगा व्हडल्या हितून आमचो सोमार आसता पळय, सोमारचे कितकेशे ट्युरिस्ट आमचे लोकल येतात, तेवढे ट्युरिस्ट कितकेच हांगा पांय लावन वयता ह्या देवस्थानाक। तशेंच शिवरात्री मोठ्या उत्सवान हांगा साजरी जाता। आनी आमचो सगळ्यांचो रिक्वेस्ट आहा की हें देवस्थान एक मॅपार वयचें म्हणून, वर्ल्ड मॅप हेजेर वयचें म्हणून लास्ट टायम आमचे अरुण नागवेकर सरान रिक्वेस्ट केल्लो आहा आनी नक्कीच केदार बाबा हेजी दखल घेतलो। आनी हें आतां एक हांगा एक पावल मारीत आहा फुडें की हेजें आतां ब्युटिफिकेशन जातकूच परत एकदां हेजी आतां आमकां केंकरे बाबान दाखयल्या त्या हिशोबान हें गोल्डन टेंपल आसा तशें कलर तेजे चेंजीस जायत वयता, इतकें बरें दिसता। एक सुंदर सोबीत अशी एक देवस्थानाक एक इतकें बरें एक फील येतलो। आयज आमच्या बाईच्या हातीनसून आयज शुभारंभ जाल्ले आसा की देवळाचे ब्युटिफिकेशनाचे अशी खुबशी कामां आमच्या बाई हातीन घेता आनी तेज्या हातीनसून सगळे कामाची इनॉग्रेशनां जाता। तुमचो सगळ्यांचो साथ आमच्या बाईंकडेन आसो, आमी सगळीं जाण एकवट आमच्या बाईक दाखोवया आनी जी आमची कामां उरलेली आसा ती आमची कामां आमच्या बाईच्या हातीनसून करून घेवया। देव महारुद्र आमरेकरनाथ देवस्थाना कडेन आयज आमी हांगा जमल्या कारण आमचे जे MLA आसात केदार नायक बाई ते आमच्या ह्या देवळाचे ब्युटिफिकेशनाचें काम हातीन घेता। खूब खोशी दिसता कारण हे एक देवूळ जे आसा ते एक असो रोडा कुशीकूच आसा, जांगा ट्युरिस्ट सुद्दां खूब येता वयता।
जेन्ना ह्या देवळाची ब्युटिफिकेशन जातलें म्हाका दिसता आनीक जे ट्युरिस्ट आसा ते हांगा येतले, देवळाची जी सोबीतकाय आसा ती पळयतली आनी तशेंच जे हांगातले लोक आसा ग्रामस्थळ आसा तांकां हांगा खूब येवन बसपाक मेळटले, जे बरे बरे प्रोग्राम करपाक मेळटले. सो जो MLA आसा वो आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी ती उदरगत आसा ते करीत आसा आनी तेज्या सपोर्टान म्हाका दिसता पंचायत फिल्यान पंचायत सुद्दां भरपूर कशी कामां ह्या वाठारांत करीत आसा. आयज जे एल्युमिनेशन ह्या देवळाचें जाता फाटल्या दिसान म्हाका दिसता आमी जेन्ना हांगा येयल्ले आमकां सरान सांगलेलें की हांगासर एक देवळाचें ब्युटिफिकेशन जावचें अशें MLAक सांगलेलें आनी MLAन तें उतर दिल्लें आपूण करतलो म्हणून तें पाळून आयज तेजे हांगासर शुभारंभ जाता. अशी कितलीशीच कामां ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेच्या हातीन जायत आसा, डेव्हलपमेंट जायत आसा, मोठे मोठे जे प्रोजेक्ट आसा तेच्या हातीन आयज आमच्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायत आसा. खूब जाणांक दिसता की कितें केलां अशें खूब जाण म्हणटा, पूण आमी जाणा आमचो MLA कितें करता पळय तें ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन, जावं ती आमची पिरेन पंचायत, जावं आमचे पंचायत हॉल, जावं सांगोळडा जे पंचायत घर, सालिगांव म्हाका दिसता पंचायत घर घेतलेलें आसा, गिरी ट्राय करता, रेज मागूच जाल्लें आसा, नेरूल सगळ्याक जी कामां तेणें करपाक जाय पळय तेजें स्वप्न आसा पळय तें स्वप्न तें पुराय करीत आसा.